नमस्कार येवकार दनपारच्या खबरात ज्ञानेश्वर वरकाचो येवकार खबरो विस्तारान। आसगावा घर मोडपाच्या प्रकरणात हायकोर्टान पूजा शर्माक अंतरीम जामीन मंजूर केला। 22 जुलयाक चौकशेक हजर रावचे म्हूण पूजाक निर्देश। 50,000च्या वैयक्तिक बोंडाचेर ताका जामीन दिला। पासपोर्ट सरेंडर करून कोर्टाक कळोवच्या पयलीं देशाभायर वचूंक मेळचे ना म्हूण निर्देश। Anticipated bail filed by Pooja Sharma in the Honorable High Court has been granted. I feel at last justice has been administered to my client and she is out of the pangs. And what are the conditions, sir? Conditions are that she should give a personal bond of 50,000 rupees. She must attend to the investigation whenever called upon. Then she has to surrender her passport. She cannot go out of the country. And is there any direction to join investigation? Yes, there is a direction to join investigation on 22nd of July. कावरे पिरला एक फामील फाटले 45 दीस काळखात लायट ना विजयान इश्यू काढलो। फामिलीन 2016 लायटीच्या खाम्या खातीर पैसे भरलात, अजून कनेक्शन ना। इंजिनियराचेर एक्शन घेवपाची वीज मंत्री सुदिनाची शिटकावणी। 2 दिसांत लायट जाग्यार घालपाचे उतर। मजगती हाऊसिंग बोर्डाच्या एका इंजिनियराच्या नावार 4 फ्लॅट ताका घरा धाडलो। ही एक फॅमिली आहा कावरे पिल्ला केपें तालुकाची, जंय ताका 8 वर्सां जाली 30,000 रुपया फारीक करून 15 पोल झाडपाक। तांकां सांगिल्लें 2014 तुमकां जर इलेक्ट्रिसिटी जाय जाल्यार 15 पोल हाडचे पडटले, ताजे खातीर 30,000 तुमी फारीक करचे पडले। तांणी फारीक केले जानेवारी 2016। ताजे मागीर स्पीकर सर तांकां सांगतात तुमी जर पोल हाडटा जाल्यार तुमी व्हरून घाला, ट्रॅक्टर हाडा म्हणून। हो आतां डिपार्टमेंटाक तुवें 3,999 म्हळ्यार 4,000 कोटी दिल्या इन्फ्रास्ट्रक्चर करपाक। एक गरीब फॅमिलीक जर तुमी पोल घालून दिवंक शकता। स्पीकर सर अशें पेपर फ्लॅश करपाची म्हाका संवय ना, पूण ही हेडलायन सारकी वयर पळय, फॅमिली इन द डार्क फॉर 45 days। स्पीकर सर हाजे इमिजिएट दिया, सबका साथ सबका विकास जाल्यार बेगीन दिया फटाफट। जी न्यूज आयल्या ती करेक्ट आसा आनी आय वील टेक अ स्ट्रिक्ट एक्शन ऑन असिस्टंट इंजिनियर आनी ज्युनियर इंजिनियर, बिकॉज दिस इज द वे वर्किंग इन द डिपार्टमेंट इज नॉट टॉलरेटेड। आणि काल सुद्दां आमी आमच्या चेअरमॅन हाऊसिंग बोर्डाचो एका हाऊसिंग बोर्डाच्या ज्युनियर इंजिनियरान आपल्या नावार फ्लॅट आनी हें घेतला, ताका सस्पेंड केले आमी। हाका मातशे दी ते फाल्यां सांजचे 6 पर्यंत ही लायट तांकां मेळटली। फाल्यां पर्यंत त्याच्या घरात लायट मेळटली, चडांत चड फाल्यां। आयज सांजचीच मेळपाक जाय, पण फाल्यां पर्यंत मेळ्ळ्यार हांव फॉलोअपूय करता ते। अरे खबर आहा ताका स्पीकर सर, हांव फाल्यां 6 पर्यंत लायट घालपाचो सामको प्रयत्न करतलो आनी करून दितलो। नावशे मरीना प्रकल्पान थळाव्या नुस्तेकार काबार जातले। सरकारान प्रकल्पाक तेको दिता म्हूण क्रूज सिल्वान प्रस्न काढलो। असले ग्रीन प्रकल्प जाय म्हूण खंय मुख्यमंत्री उलयिल्लो। मंत्री अलेक्स म्हणटा सरकारान अजून निर्णय घेतिल्लो ना। ते वटेन मालकी हक्क नासतना एमपीटी डेव्हलपरा कडेन लीज करून मेकळे। नावशे जमीन सरकाराची, मंत्री म्हणटा एजीक विचारता। There is a need to reject Marina Naushi proposed by private company under the lease agreement with Marmagua Port Authority. When Honorable CM intervened and said that this is a green project and it is supposed to provide employment. CZMA has taken any decision on this project before finalizing of CZMP plan 2019? Yes. 2019 is not complete, it's under process. So Poila 2011 zauna mante zaun. As of today, CZMP 2011 is in force. So we will go by 2011. The High Court judgment says that until CZMP 2011 is finalized, this application cannot be entertained. 3 days back, Honorable Chief Minister has made a statement that this project is a green project and he will go ahead. That is why. Speaker sir, हांवें सांगलां की ग्रीन प्रोजेक्ट मरिना सारकिले जे प्रोजेक्ट येता हांकां सपोर्ट करपाची गरज आसा। ताणें जें म्हटलां पळय न्ही, अजून आमी आमचो स्टँड जो आसा त्या प्रोजेक्टाचेर आमी क्लियर करूंक ना। बरोबर आहा ताजें,
आमी खंय त्या प्रोजेक्टाचेर आमी हे दिली क्लियरन्स दिले, आमी EC दिली, एनवायरमेंट क्लियरन्स दिवंक ना. अजून हाज्या फुडें की एनवायरमेंट क्लियरन्स जे आसा पळय न्हू, पब्लीक हियरींग दवरले आहा, डेट अजून दिवंक ना. ताज्या फुडें डिसायड जातलें. पयलींच कित्याक बोवाळ घालता स्पीकर सर? हांवें सर सपोर्ट करपाक जाय. म्हाजें म्हणणें अजून ग्रीन प्रोजेक्टांक सपोर्ट करपाची गरज आसा. सो हांव एक मंत्र्या कडेन मागतां की हो एस्पेक्ट तुमी पयलीं चॅक करा. आनी दर आमकां आनी आमच्या सरकाराक दिसता की आमचे ट्रेडिशनल फिशरमॅनांचो इंट्रस्ट आमी राखूंक जाय जाल्यार MPTचो एग्रीमेंट खरगवाला बरोबर 2010 जो केल्लो, जेन्ना तुमी नाशिल्ले हांगा तेन्ना काँग्रेस सरकार आशिल्लो, तो एक्सक्यूज घेया आनी ताका भायर उडया आनी शेतकारांक राखा. Speaker sir, I will definitely consult the learned AG and get back. Yes. But we will definitely study this aspect. मुद्रा गुजरात सावन कोलंबो वचपी शिपीक उजो. गोंय लागसारच्या दर्यांत ही घडणूक घडल्या. शीप कार्गो घेवन वताली. मजगती इंडियन कोस्ट गार्डान फाटली 12 वरां उजो आटोवपा हाडपाक यत्न. कोस्टल गार्डाचे सुमार 3 शिपी उजो पालोवंक काम करताले. गोंयांत पावसाची धुमशाणां चालूच. सिजनल पावसान शेकडो पार. सरासरी परस 57% मायज. शुक्रार शेनवार रेड अलर्ट आणि 23 मेरेन ऑरेंज. जुलयात आत्ता मेरेन 888 झाडां पडिल्ल्याची नोंद जाला. फूग मारून पालसणां घरां कोसळत आसात. कांय गांवांनी रस्ते उदका पोना. मजगती बेरेस्तारा राती पणजे चर्ची कडेन कामत हॉटेला मुखार चलत्या गाडयेचेर झाड कोसळ्ळें. तशेंच थंय पार्क केल्ल्या दुचाकींचेर पडून गाडयांचें लुकसाण जालें. नशिबान 4 चाकीत बशिल्ले वाटावले. शुक्रारा सकाळी आल्तीन सर्कीट हाऊसा कडेन झाड हुमटून पडलें. बेरेस्तारा राती नेटान व्हांवपी वाऱ्याक लागून मांद्र्या मेन रस्त्यार बोर्ड हुमटून पडलो. वेरे वाघुर्मे पंचायती लागीं लायटीचो खांब हुमटलो. पावसाच्या उटंगाराक लागून मया एका घराचेर वड कोसळ्ळो. कोणाकूच दुखापत जावंक ना. म्हाड्डोळा घराचेर झाड कोसळून जोडप्याक दुखापत जाल्या. दोगांयचेर हॉस्पिटलांत उपचार सुरू आसात. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. काय पुलीस सोरो वा ड्रग्स वट्टात. बंद करचे म्हूण पुलीस खात्यान पुलीस स्टेशनाक नोटीस काडल्या. गॅम्बलिंगाच्योय घडणुको नजरेक आयल्यात म्हूण नोटीसेत सांगला. एसपीन अकस्मात पळोवणी करून दोशी सापडल्यार तांचेर कारवाय करची म्हूण खात्यान निर्देश दिल्यात. सांतिनेज मधुबना कडेन एक बिल्डिंग उडयताल्या एक्सवेटराक अपघात जाला. सुमार 5 मजली ही बिल्डिंग. एक्सवेटर वयर चडोवन मोडपाचें काम सुरू आशिल्लें. सुमार 3 फ्लोर वडोवन हो एक्सवेटर दुसऱ्या माळ्यावयल्यान पयल्या माळ्यार पडलो. एक्सवेटर ऑपरेटर जखमी जाला. अरिश्ट व्यवस्थापनाच्या अलर्टाचेर एक्शन ना. राखणे वंटी नाशिल्ल्यान पालसणां कोसळटात. अरिश्ट व्यवस्थापन PWDचेर धुकलता. आमदार संकल्पान इशू काडलो. नजरेक हाडून दिल्ल्या सुवातींचेर राखणे वंटी ना. बाबूश म्हणटा अरिश्ट व्यवस्थापनाक फंड ना. केंद्राचो आयिल्लो तो सामग्रीचेर मोडलो. मुख्यमंत्री म्हणटा घरां मोडिल्ल्यांक 2 लाख दिता. जे लँडस्लायड जालेले म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन मुर्मो गोवा जी जेटी एरिया आसलेली आनी आमची बोगदा एरिया आसलेली हांगा 2 कडेन लँडस्लायड जाले. आनी हे 2022 जे लँडस्लायड जाल्लेले तेंचो रिपोर्ट केलो आनी धाडलो. आयज पर्यंत मिनिस्टर सर थंयसर कसलेच रिटर्निंग हॉल बांदलेले ना. कित्याक एक्शन घेतले ना. जेन्ना आमी फॉलो अप करता जाल्यार डिझास्टर मॅनेजमेंट म्हणटा कितें आमचे कडेन डायरेक्ट फंड ना जे आमी काम करूंक शकता. वी रायट इट टू PWD कडेन जेन्ना आमी उलयता जाल्यार PWD म्हाका सांगता कितें आमचे कडेन जे फंड्स डिझास्टर मॅनेजमेंटाच्या अंडर काम घेवपा लागून आमचे कडेन फंड्स कसले अलॉट केलेले ना म्हणटा. अँड ऑल माय फायल्स वीच आर बीन सेंड बाय डिझास्टर मॅनेजमेंट ह्यो टोटल म्हाज्यो 8 फायली आसा सर. आनी 8 फायलीचे रिमार्क आसा एस्टिमेट अंडर प्रिपेरेशन. And to do or to repair this thing, we don't have the funds. It is a department of PWD and the WRD department. जो सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडसून फंड येयलेलो आसा फॉर 2022-23 इज 9.60 crores आनी स्टेट गव्हर्मेंटा कडसून येयलेलो आसा अमाउंट रिसीव्ड फ्रॉम सेंटर. ओके आमचो 2023-24 परत सेम अमाउंट 9.60 आनी स्टेट गव्हर्मेंटा कडसून 2.40. हे पयशे येता म्हणजे इक्विपमेंट बी घेवपाक.
सो इक्विपमेंट कितें आहा तें आमी घेतलेलें आहा आनी ते डिफरंट डिपार्टमेंट्साक आमी दिलेले आहा इक्विपमेंट्स. नाव एज फार एज डिजास्टर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी डज नॉट बिल्ड रिटेनिंग वॉल्स. जर अशी म्हणजे डिजास्टर जावन जर कितें जालां आसत, ऐक न्ही ऐक, डिजास्टर जावन जर कितें आसत जाल्यार इट इज अ गव्हर्मेंटाची जबाबदारी. गव्हर्मेंट तांकां कितें जाता पळय न्हू मेजर प्रमाणात मदत करपाची सरकाराची तयारी आहे. इफ इट हॅपन्स, आता तेजी स्वताचें जुने घर, ऐक न्ही म्हाजें, हांव सांगता मरे तुका, काल रिपोर्ट पेपरार आयिल्ले आहा, तुजो कलेक्टर गेला थंय, ताणें रिपोर्ट दिल्लो आहा तुमकां की अशें अशें जाल्लें आहा, कोसळ्ळ्या आनी फ्लॅट डॅमेज जाल्या. रिलीफ कितें दिवंक जाय? एट प्रेझेंट आमी 2 लाख रुपया जे आहा पळय न्ही, हे डायरेक्टली डिजास्टर मॅनेजमेंटाच्या अंतर्गत तांकां अशें जे कोणाचें घर फ्लॅट आसूं किंवा घर आसूं ताका आमी 2 लाख रुपया डायरेक्ट दिता. पर हेड, पर हाऊस. गोंयभरच्या स्क्रॅपयार्डांक 6 म्हयन्या भितर नोंद सक्तीची. रजिस्ट्रेशन खंय ऑनलायन सुरू करतले. 15 ऑगस्टा पयलीं रजिस्ट्रेशन सुरू जातले. रजिस्ट्रेशन पयलीं, रेग्युलरायझेशनाचें कितें तें मागीर. पॉलिसी हाडपाची तयारी. मुख्यमंत्र्याची सभाघरांत म्हायती. चर्चे उपरांत आमदार चंद्रकांत शेटयेन खासगी थाराव फाटी घेतलो. 364 स्क्रॅपयार्ड आसात. नॉर्थ गोवाक अराउंड 164 आसा आनी साउथ गोवाक 200 आसा. म्हणजे म्हाका दिसता तांकां प्रॉपर लायसनिंग ना, इल्लिगलच म्हणून शकता. स्क्रॅपयार्डामुळे नेगेटिव्ह जो एनवायरमेंटाचेर इम्पॅक्ट जाता. आज स्क्रॅप यार्डां आसा म्हणून तरी ते स्क्रॅप कोण व्हरता? फाल्यां पब्लीक काडटल्यान व्हरून रस्त्या सायडीन उडयतले, मागीर कितें करतलो तूं? म्हणटकच म्हाका दिसता की स्क्रॅप यार्डां शूड बी शिफ्टेड टू द नियरस्ट IDC. एलोकेशन ऑफ प्लॉट्स इन गोवा IDC इज नॉट परमिटेड. म्हटल्यार थंय आमी प्लॉट दिवपाक शकना. म्हटल्यार हेजो फुडें आतां कितें? म्हटल्यार कशी रेग्युलेट जातली स्क्रॅप यार्ड आनी ही इनलिगल जी स्क्रॅप यार्ड आसा हेंचेर कोण एक्शन घेतलो? फर्स्ट इज वी शूड मूव देम आउट ऑफ द सिटी. सिटीन भितर घाल जाल्यार इट बिकम्स अ प्रॉब्लम कित्याक घर आसात, अदर बिल्डिंग्स आसात, आनी कितें प्रॉब्लम जाल्यार सगळें वयतलें. सो इट हॅज टू मूव आउट ऑफ द सिटी and I believe that there should be a designated zone. स्क्रॅप जे कलेक्ट करता खंय तरी वयता, रिसायकल जाता. आमी कितले रिसायकल करता स्पीकर सर? इट्स अ सिस्टम which is not paid by the government. We have to give them a proper place to see that they are part of the business what they are doing. Except Bicholim Municipal Council, which earned a revenue of 36,000 rupees for 24-25, there is zero revenue to the government from the scrapyards. Definitely there is a need to prepare a scrapyard policy by taking into consideration scientific handling, management and disposal. These are 3 parts. The government of Goa formulated a scheme, the Goa Waste Scrap Recycling Unit Scheme 2010, and was notified by the Department of Industries. पॉलिसी तयार केल्या. पॉलिसी आमी ऑलरेडी ड्राफ्ट पॉलिसी बी प्लेस केल्ली. पयल्यात पयली सगळ्या स्क्रॅप यार्डांनी आसा तितक्या जाणांनी रजिस्ट्रेशन कंपल्सरी करप. तांकां ऑनलायन फॉर्मूय दिता. म्हणजे दॅट इज नॉट अ रेग्युलरायझेशन. 15 दिसाच्या भितर रजिस्ट्रेशन प्रोसेस सुरू जाता. 15 ऑगस्टाच्या पयलीं करता आनी 6 म्हयन्याच्या भितर कंपल्सरी सगळ्या जाणांनी रजिस्ट्रेशन करपाक जाय. हुवारात शेतां भाटांचें लुकसाण जालां तांकां 2 म्हयन्या भितर लुकसाण भरपाय दिता. चवथी आदी म्हूण मुख्यमंत्र्याचे उतर. शेतकीय मंत्री रवी म्हणटा शेतां भाटां सांबाळूंक सरकाराचो यत्न चल्ला. शेतकार काबार. बेगोबेग लुकसाण भरपाय दिवची, लुकसाण भरपाय वाडोवची म्हूण आमदारांची लक्षद्वेधी. We have Aldona where people are carrying out farming, Moira, Nationala, Okasai, Olaolim Pomburpa, Kalvi Ponole. Ing sogle band honke podle and water has entered. Therefore, teke sogle crop pida zale. Assessment, there should be a time frame for making assessment. Sanction and payment of the amount promptly. बजेट अनाउन्समेंटान अशें आसा की जो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आसा तेंचो बाबड्यान फंडूच काडलेलो आसा. फंड कमी केल्लो आसा. जो फंड कमी केला पयलूच आमकां 1 वर्स वयता कंपन्सेशन मेळोवपाक आनी आतां परत फंड कमी केल्या हितून तें दितले काय कित्याक एक शेतकरी आधार निधी म्हणटा आधार दिवपाक जाय. तो आधार म्हणल्यार काबार जावन न्हू. ही तुजी आधार निधी म्हूण आहा पळय ती निधी म्हण ती न्हिदोवपाची शी दिसता. शेत हांव रोयतां पूण शेत आसा ताजे नांवार. कोमुंदातीचें शेत तो टेनंट ना स्पीकर सर कितें जाता
असल्या लोकांक कांय निधीच घेवपाक मेळना. आनी जे जे कोण शेत बांद सारक नाही आनी कितें नाही ते आयडेंटिफाय करून लाय आतांच सो दॅट नेक्स्ट इयर इट कॅन बी डन एंड इट कॅन बी कॉम्पन्सेटेड. ते शेतां पुरयल्लें आसा स्पिकर सर. हेजेरूय सीएमान आनी एग्रीकल्चर मिनिस्टर लक्ष घालपाक जाय. तलाटीन रिपोर्ट करपाक जाय स्पिकर सर. तलाटी कांयच रिपोर्ट करना स्पिकर सर. की बेगीचे बेगीन वचून ते आमी सगळे असेसमेंट करचो तेजो आनी तांकां कंपन्सेशन मेळपाक बेगीच्या बेगीन आमी प्रयत्न करतले रोखडे दितले. आनी हे आमी कित्याक आमकां जाय आमी शेतकरी जे आसा आमची शेती ज्यो आसा गोंयच्यो सगळ्यो जे रोयल्ले जाय आमकां 2 म्हयन्याच्या भितर जितके एग्रीकल्चरिस्टांचे जितक्यांचे भात शेती आसत किंवा दुसरे कुळागर वेगळे कितें आसत जी डॅमेज पावसा खातीर जाल्या पावसाच्या उदका खातीर जाला ताका जें कॉम्पेन्सेशन एज पर द लॉ म्हणजे आमच्या कायद्यात वाडोवचें पडटलें तें मागीर आमी आत्तां काय वाडोवंक शकचे ना तें मागीर वाडयता. फाटल्यो केसीस कितें उरल्या मॅक्झिमम जें कितें कॉम्पेन्सेशन आमच्या स्किमीत आसा पळय न्ही तें मॅक्झिमम तितक्या जाणांक दिवपाक लायता. कोण रस्त्या कुशीक वा भौशीक जाग्यांचेर कोयर वडयता जाल्यार खर एक्शन जातली. पुलिशेंत कागाळ करची. जे गाडये कोयर वडयतात तांचे परमीट 1 वर्स सस्पेंड. मुख्यमंत्र्याची शिटकावणी. भौशीक सुवातो रस्त्यार कोयर वडोवपाची प्रकरणां सुरूच म्हूण आमदार विरेशान प्रस्न घाल्लो. पंचायत वाठारांनी स्वच्छ भारताचे 12 ऑल ओव्हर गोवा इनलिगल गार्बेज डंप जाता आनी तुमी एक ॲप काडला गार्बेज डंपिंग हेका लागून ॲप काडला आनी 48 आवर्सा भितर आमी तेजेर सोल्युशन हाडटले म्हणून तुमी मेन्शन केला आनी प्लॅटफॉर्म दिला. सो हो प्लॅटफॉर्म सारको चलता काय कितें? Goa Waste Management Corporation is concerned. We have got basically these 3 contractors. I think I have already given the thing. Yes. Okay. And GWMC collects waste as per the request received by the village panchayats. So as and when we receive any request from the village panchayats, that's the time GWMC collects the waste. हो जो डंपिंग जाता आयज कॉन्ट्रॅक्टर तो मात पासून भियाना शांतपणे विचार तुझो लास्ट स्पीकर सर एकूच मिनिट. खंयचोय ट्रकान हाडून जर डंप केलो आसत जाल्यार तो सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशनाचो ट्रक आसतलो अशें न्हू. हांव त्या खातीर म्हणटा जर तो ट्रक खरेंच ताका दिसला आनी तो जर डंप करता न्ही तेणी एक कंप्लेन पुलिशे कडेन दिवची. तो ट्रक सुद्दां सीज जो आहा पळय तो ट्रक सीज करता आमी. जाला कितें खबर आहा खंयच्याय हॉटेलाचो खंयचोय भायलो ट्रक हाडटात गाडी भरून आनी रस्त्याच्या सायडीक वचून खंयसर वचूंक मेळटा पळय न्ही थंय ते हाडून वतात. हे गांवांनी वचूंक लागल्यात त्या खातीर आमी स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक तेजेर सुरवात केल्या. एक कंप्लेन म्हणजे आमी जे पुलीस विजिलन्स आसात त्या विशयाचेर पण तुका दिसलें आसत न्ही तूं एक कंप्लेन जी ती पुलिशे कडेन कर. हांव टोटली इन्क्वायरी करता तो ट्रक सीज करता. स्पीकर सर देर इज एन लेजिस्लेचर ऑलरेडी आसा फक्त ताका हे जे आसा पळय न्ही 58,000 आसा आमी फक्त आतां गाडयेचें परमीट कॅन्सल करपाचो आहा पळय न्ही तें ताका अमेंडमेंट करपाक लायता सो दॅट तेंच्या गाडयांचे परमीटूच जे आसा पळय न्ही हे ट्रक जे इनवॉल्व करता 1 वर्सा खातीर डायरेक्ट तेंचे परमीट जे आहा पळय तें कॅन्सल करता. ती रिक्षा आसूं किंवा ते ट्रक आसूं म्हणजे कोण आनी गाडयो एंगेज करचे ना तितकें बरें जातलें. खबरो इतल्यार सोंपता. प्रुडंटाक फॉलो करात. प्रुडंट प्लस ॲप वेबसायट ट्विटर फेसबुक पॉडकास्ट व्हॉट्सॲप टाटा प्ले ॲप जिओ TV ॲपार. बी प्रुडंट बी सेफ. कीप वॉचिंग प्रुडंट. देव बरें करूं.